गोंय विधानसभेचे येवपी अर्थसंकल्पीय अधिवेशन उण्यात उणें 15 दीस जावपाक जाय आशिल्लें अशें सांगून विरोधी पक्ष फुडारी हांणी हरकत घेतल्या, पूण 14 दिसांचें अधिवेशन थारायलां। आदल्या मावन सरकाराच्या हिताचेर प्रश्नचिन्ह उबें करून सरकार कित्याक भियेता अशें विचारलें। जेन्ना जेन्ना विरोधी पक्ष पर्यावरण संरक्षण, नोकऱ्यो आनी रोजगार वाडत वचपी गुन्यांव, म्हादई न्हंयचो वाद अशे मुखेल प्रश्न मांडटात तेन्ना सरकार सविस्तर चर्चा टाळपाचो यत्न करता असो आरोप तांणी केला। अर्थसंकल्पीय अधिवेशनात गोंयच्या लोकांचेर परिणाम जावपी तात्काळ हुस्क्याचेर वाद घालपाक फावो तो वेळ दिवचो अशी मागणी विरोधकांनी केल्या। आमचे जे सेशन 6 मार्चाक सुरवात जावपाक पयली सुवातेर वी कंडेम this act done by the government of bringing such a short session 14 दिसांचे बजेट सेशन मिनिमम 15 डेज आसपाक जाय आनी आमी सगळे ऑपोजिशनान जेन्ना BAC लास्ट टायम जाल्ली त्या वेळार आमकां अश्युरन्स दिल्लें की मिनिमम 25 वर्किंग डेज सेशन वील बी टेकन। हूंय ना हूंय चोयल्यार हो सरकार कित्याक भियेता प्रश्न निर्माण जाता। आनीक टुडे वेन ऑल द 7 MLAs वी स्पोक ऑन वेरियस issues of concerning our environment, issues concerning unemployment, crisis in the health sector, crisis in the law and order situation, crimes, murders, Madhai, all these were discussed. More importantly, आमकां म्हाका दिसता सगळ्या आमदारांक Justice Ferdin Rebello has sent a written charter, and definitely strategically all of us will make sure that whatever needs to be done in the interest of Goa and Goans as opposition MLAs, it is our duty. We will take this opportunity. But पयली सुवातेर स्पीकरान आमकां ऑपॉर्च्युनिटी दिवपाक जाय, सेशन लांब जावपाक जाय। ऑल ऑफ अस have personally signed a letter to be written to the speaker. Anik also we are going to meet the honorable governor. We are going to take an appointment, meet the honorable governor to make sure that he tells he's the jenna आज तेका अधिकार आहा आनीक अधिकार जेन्ना आहा ह्या प्रमोद सावंत सरकाराक सांगपाक दोतोर प्रमोद सावंताक की म्हाका दिसता सेशन बजेट सेशन पयली सुवातेर आमचे मदें डावटूय जाता वेदर हे 14 दीस जातले काय कितें होय प्रश्न निर्माण जाता। ही मिटींग आशिल्ली एक जॉयंट स्ट्रॅटेजी लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली सेशना खातीर, बजेट सेशना खातीर। आतां बजेट प्रेजेंट जाता प्रायवेट मेंबर डेक, तुमी केन्ना आयकलां की बजेट शुक्रारा प्रेजेंट जालें? ओके, चॅक करून पळया। हांवूय बी म्हाका 13-14 वर्सां जालीं ह्या सभाघरांत। प्रायवेट मेंबर डे म्हणटा तो एक्सक्लुझिवली प्रायवेट मेंबर बिझनेसाक दवरतात। त्या दिसा आमचो मुखेलमंत्री बजेट प्रेजेंट करतलो हें ताणें डिक्लेअर केल्लें। हाजो अर्थ कितें? प्रायवेट मेंबर डे इज ऑल्सो सॉट टू बी सबज्युम्ड। एक ताजेर आनी एक फियर जाता की पोंडा बाय इलेक्शन हातून एक हवा जाल्या। हवा कित्या खातीर जाल्या? सरकार तुमच्या दारी म्हणटा ते सरकारी पयशांनी BJPची कॅम्पेन ही तांणी ऑलरेडी स्टार्ट केल्या। ही कित्याक जावंक शकता? इलेक्शन जाता म्हणून जावंक शकता। म्हज्या कोतान इलेक्शन जातलें हो प्रश्न आहा, पूण इलेक्शन जाता नाजाल्यार तो सरकार तुमच्या दारी थंय करना ना। फातोर्डा कित्याक येना तो सरकार तुमच्या दारी करपाक? घर इनॉग्रेट करपाक येता, सरकार दारी तुमच्या हाडूंक येना, कोणाचें तरी दार उगडें करपाक वता। सो तें जाता हाजो अर्थ कितें की इलेक्शन येता। आतां इलेक्शन अनाउन्समेंट जर जालो जाल्यार आमचें बजेट सेशन जातलें हो प्रश्न आहा। सो देर आर मेनी इफ्स एंड बट्स टू दीस। जे डिस्कशन जालें मेजरली की जे बजेट सेशन आसा तें बजेट सेशन कमी म्हटल्यार 14 दिसांचें केल्लें आसा, तें ऑलमोस्ट 18 डेज गेले ते 18 दिसांचे आसले। सो मिनिमम आमी चिंतताले की 20 दिसांचे तरी आसतले, पण तें दिसोंक ना आमकां। तरी पूण आतां आनीक अशें स्पेक्युलेशन्सूय आसा की बायपोल इलेक्शन आतां बेगीनूच बायपोल इलेक्शन जावपाची शक्यता आसा फोंडा हांगा, आनी त्या इलेक्शनाक लागून तें सेशन आनीक कटेल जायत काय कितें हेय प्रश्न पडटा। कित्याक गोंयकारांचे कितलेशे इश्यूज जे आसा ते आमकां मांडपाक जाय आनी आतां ऑलरेडी आमचें प्रिपरेशन चालूच आसा। पण सडनली समज कटेल जालें नाल्यार हो जो अन्याय गोंयकारांचेर जातलो हेज्या बाबतींतूय आमी उलयल्या
आनी आमचो एक जॉयंटली एक लेटर आमी स्पिकराकूय घालतले की हे कित्याक लागून कमी केला कित्याक एक्चुअली ते चड वचपाक जाय ते कमी केला आनी फुडें ते कटेल बीन करपाक जायना म्हणून हेजे बाबतींत आमी ते लेटर करतले. तशेंच आमी गव्हर्नराकूय मेळटले की आमचे जे प्रश्न गोंयकारांचे कितलेय प्रश्न आसा इश्यूज जे आसा ते इश्यूज डिस्कस करपाक आनी आयज तुमी पळयला आसा CAGन पासून कितलेशे नॉर्म्स आनी कितलेशे नोटिसान हाडलेले आसा. जावं तो कितलोसो 11,000 कोटीचो जो डेप्थ आसा गोंय सरकाराचेर तो डेप्थ वाडत चल्लेलो आसा आनी तो फुडें आनी समज कमी करिना तो आनी वाडटलो. सो अशे कितलेशे प्रश्न आसा ते आमकां डिस्कस करपाक जाय आनी हेजे बाबतींत तो सेशन जो आसा तो वाडोवपाक जाय. हें एक आसा आनी दुसरें कटेल जावपाक जायना हेजेर आमी दोनी उलयल्ले आसा. When you talk about assembly elections, 6-star budget जावंक शकता म्हणटा आनी मागीर बायपोल इलेक्शन अनाउन्स जालें जाल्यार इट कॅन बी कटेड. तशें जावंक शकता. देर इज अ पॉसिबिलिटी. So कित्याक if the next day the code of conduct comes, they make an announcement of the Ponda by-election, then you freeze, you can't make the budget announcements. Therefore, this is the first time they will be having like this, where on the opening day they will present the budget. And that's what Vijay Sardesai has rightly anticipated is they may even get it passed, vote and account can be done, and then discussions, everything later on, and then adjourn the house. So which means it may be a one-day session. Not 14 days. We may not have. Okay. Other thing is that as far as all And you this, look at another thing. In our schedule, it starts on a Friday. Friday is a private members' day. But there is no thing for us to raise any private members' issues. Resolutions, deals, whatever we wanted, that's not there on that day.